बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तांक कर्मेलीत याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज फेब्रुवारी महिन्याची 21 तारीख गोब्राच्या बुधवारा उपरांतलो सोनवार. सा पीटर डेमियन हाचो उडास आमी काडटाव. सांगतच आज जागतीक माय भाशेचो दीस आमी संभ्रमताव. इंग्लिशांत आयच्या पयल्या वाचपाचेर तशें वांजेलाचेर नियाळ दिवंक हांवें प्रयत्न केला. आतां हांगासर आमी वांजेलाचेर नियाळ करूंक प्रयत्न करया. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 5 वळी 20 आनी 57 30 आनी 2 पर्यंत. आर मारलेल्याक गूण करतच जेजू थंय थावन भायर सरन गेलो आनी वाटेर लेवी नांवाच्या एक सुंकागाराक सुंका काट्यार वसुलेक बसून आसलेलो ताणें देखलो. ये म्हजे फाटल्यान म्हणलें जेजून ताका. लेवी उठलो आनी सक्कट सांडून जेजू फाटल्यान गेलो. उपरांत लेवीन आपल्या घरा जेजूक एक व्हड जेवण केलें. थंय सुंकागारांचो आनी हेर जाणांचो व्हडेक जमो ताचे सांगाता पंक्तीर बसलो. हें पळोवन फारिजेवांनी आनी तांच्या पंगडाच्या शास्त्र्यांनी जेजूच्या शिसांक गुणगुणून म्हळें, सुंकागारा आनी पातक्या सांगाता तुमी खातात आनी पियेतात कित्याक? तवळ जेजून तांकां जाप दिली, भलायकी आसलेल्यांक वैजाची गरज ना, ताची गरज आसा पिडेस्तांक. हांव आयलां जिणी बदला म्हणून पातक्यांक आपोवंक धर्मवंतांक न्हय. देवाचें उतर हें वाखणणी तुका क्रिस्ता. भोवन आनी भडिनो, आयचो वांजेल एक सादारण आनी मोवळायेचो वांजेल न्हय. एक डेंजरस काणी. कितें म्हळ्यार हो वांजेल आमचें सुखी जिवीत सवाल करता. सुखी म्हळ्यार सुकून गेल्लें जिवीत न्हय, बगार कम्फर्ट. आमच्या हांकाराक आरसो धरता आनी जे कितें पवित्रपणा विशयंत आमचे लागीं चिंतापासा आयडिया आसा पळया तें क्वेश्चन करता. पळया, आयच्या वांजेलांत जे कितें त्या कालाचे मातबरी आसले, त्या कालाचे सुंकागार न्हय, फारिजेव आसले वा शास्त्री आसले, तांकां सोसूंक जायना तसलें काम एक जेजू करता. कसलें तें? तो एका पातक्याक विंचता, तो पातक्या सांगाता जेवता आनी तो पातक्यांच्या पाडतीन उलयता. ही चूजस अ सिनर, ही इट्स विथ सिनर्स, ही डिफेंड्स सिनर्स. आनी अशें करचे मुखांतर नीज शिस म्हळ्यार कोण? शिस जावचें म्हळ्यार अर्थ कितें? वॉट इज ट्रू डिसायपलशीप? हें तो आमकां शिकयता. आतां आयच्या वांजेलांत जेजून लेवीक आपोवचें ह्या विशयंत आमी आयकलें. आतां लेवी म्हळ्यार कोण? लेवी म्हळ्यार सुंकागार, टॅक्स कलेक्टर. जुदेव समाजेंत हे सुंकागार आसात पळया, ते कोणाकी मोगाचे न्ही, बगार सकडांनी द्वेश करचे तसले मनीस. कित्या खातीर? त्या काळार रोमाचे जुदेवांचेर अधिकार चलयताले आनी ह्या रोमागारांनी कितें केल्लें म्हळ्यार थंय
सुंक वसूल करच्यांक नेमक केल्लें. आनी हे रोमागारने सुंक वसूल करचे जुदेवा मदलेच. सो जुदेवा मदल्या थोड्यांक तांणी विंचलेलें आनी सुंक वसूल करचें काम तांणी तांकां दिल्लें. आनी हे सुंक वसूल करचे कितें करताले, जायते फावटी अप्रामाणीक जिणी जियेताले आनी भ्रश्टाचाराचे जिणी जियेताले. आतां तुमकां एक सकाळीक उदाहरण दिवचें जाल्यार आमी हायवेंतल्यान येतना टोल पे करता न्ही. सो ते टोल कोणाक वेता, ते गव्हर्मेंटाक वेता. पूण थंयसर टोल कलेक्ट करूंक खंयच्या एका प्रायवेट एजन्सीक दिवन आसतात. सो ते आमचे लागचे पयशे जमो करतात आनी उपरांत व्हरून सरकाराक दितात. आनी थोडे फावटी जे कितें तांकां कितले पयशे ओट्टू करचे म्हूण सांगलें ताच्या की सडीतय ते कलेक्ट करतात. आनी त्या देखून जायते फावटी ह्या टोल घरा वयर नागरिकांनी उपराडचें आसा. तांचे भ्रश्टाचार, तांचे अनैतीक रीत पळोवन. सो त्याच नमुनेर हे सुंकागार आसले. हांवें म्हळें रोमागारांचे हे सहाय्यक आसले. रोमागार जुदेवांक अधिकार चलयताले आनी तांकां कश्ट दिताले. त्या देखून रोमागारांचे सहाय्यक जावन आसच्या ह्या सुंकागाराक जुदेव पळयतना ते तांकां द्वेशिताले. तांच्याच लोकांचो तिरवो लेकाच्या की चड ओट्टू करून ते रोमागाराक दिताले म्हणटना हे सुंकागार आपणाच्याच लोकांक विश्वासघात करताले आनी तांकां धार्मीक जिणेंतावन पयस दवरलेले. त्या देखून ते आत्मीक रितींनी अनक्लीन, तशेंच नैतीक रितींनी ते अशुद्ध अशें लोक चिंतलो. अशें आसता खंयचोय धार्मीक मुखेली तांकां राब्बी म्हणटाले, तो तांचे लागीं उलयनातलो. तांचे सांगता खंयचोय धार्मीक मनीस जेविनातलो आनी खंयचोय एक बरो भाग्यवंत सांत तांचे सांगता कसलोच संबंध दवरिनातलो. सांत म्हळ्यार तुमकां कळ्ळें न्ही. आतां आसचे सांत भक्त न्ही, बगाड जे कोण आपणाक भाग्यवंत पवित्र अशें लेखतालो तसलो मनीस ह्या सुंकागारा वट्ट खंयचोच संबंध दवरी नातलो. ओके. आतां कितें जाता, जेजू असल्या एका सुंकागाराच्या सुंक्या काट्या लागसर रावता आनी म्हणटा, ये म्हज्या फाटल्यान, फॉलो मी. जेजू ताका म्हणना की पयलें तुजी जिणी बदली, पयलें तुजें जिवीत सारकें कर, तूं पवित्र, तुवें खंयचोय अन्याय करूं नाय, तूं सत्यवंत म्हणून प्रूव कर. जेजू असली कसलींच कंडिशनां घालिनासतना जेजू म्हणटा, ये म्हज्या फाटल्यान. हे एक स्कॅन्डलस करणी धार्मीक मुखेल्यांक, शास्त्र्यांक, फारिजेवांक चिंतूंक सयत साध्य जायना तसलें एक वर्तन जेजूचें. आतां हो लेवी कितें करता, हो सुंकागार कितें करता, तक्षण जेजूच्या उतराक पाळो दिता. तो उठलो आनी सक्कट सांडून जेजू फाटल्यान गेलो. आनी उपरांत कितें करता पळया, तो ताणें आपल्या घरा व्हड एक जेवण केलें आनी जेजूक ताणें थंयसर आपयलें. आनी ह्या जेवणाक कोण पुरायतात? उरले सुंकागार, ताचे फ्रेंड्स, तेय पातकी. आनी कितें जालें, समाजेन जे कोणाक सांडून घाल्लें तसले लोक थंयसर आसले. पातकी आसले, सुंकागार आसले आनी समाजेन पयस दवरलेले लोक थंयसर त्या जेवणाक आसले. आतां असल्या लोकां सांगता जेजू जेवणाक बसता. आतां जुदेव संस्कृते प्रमाणे जेवचें म्हळ्यार कालें. तूं कोणाय सांगता जेवताय जाल्यार ताचे लागीं तुका फ्रेंडशीप आसा म्हूण जालें, ताका तूं स्विकार करताय म्हूण जालें, ताचे संगी तूं एक तरान आसाय म्हूण जालें. इटींग टुगेदर मेंट फ्रेंडशीप,
एक्सेप्टन्स अँड कम्युनियन. सो हे पळयतना ह्या फारिजेवांक व्हड एक शॉक जालो. तकलेर शेळें उदक वतलेलें बरी जालें. ह्या मनशान कशें तांचे सांगता जेवचें खावचें तांचें सवाल. सुंकागारा आनी फातक्या सांगता तुमी खातात आनी पियेतात कित्याक? तांच्या मतीन कितें आसलें? तांच्या मतींत पवित्रपण म्हळ्यार, होलिनेस म्हळ्यार, सांतीपण म्हळ्यार तुवें सपरेट आसचें, तुवें दुसऱ्या सांगता मिक्स जावंक ना, तूं सांत, तूं भाग्यवन म्हणून तुवें दुसऱ्यां तावन पयस रावन दाखयचें. प्युरिटी नितळाय म्हळ्यार तुवें डिस्टन्स सांबाळचें. धर्म म्हळ्यार तूं वेगळो म्हूण दाखयचें. होलिनेस मेंट सेपरेशन, प्युरिटी मेंट डिस्टन्स, रिलिजन मेंट एक्सक्लुजन. पूण जेजू म्हणटा जे कोण अस्कत आसा, जे कोण पिडेस्त आसा ताका वैजाची गरज आसा. वा दुसऱ्या अर्थान जेजू कितें सांगूंक आशेता? जेजू सांगूंक आशेता हांव आयिल्लो वा म्हजे मिसांव जे कोण भलायके बरीत आसात तांकां तांची होगडीक उसारूंक न्हय, तांकां मुंडास घालन, तांकां झेलो घालन, तांकां बिदिनी पुरशांव हाडूंक न्हय. म्हजे मिसांव जे कोण घायिल्लो आसा ताका गूण करूंक. माय मिशन इज नॉट टू एडमायर द हेल्दी, माय मिशन इज टू हील द वुंडेड. जे कोण घायिल्लो आसा, जे कोण कस्टार आसा ताका आदार दिवचेंच म्हजे मिसांव. पळोवन न्ही बडिनो, हो वांजेल तुम्ही चिंतात की केवल लेवी विशयंत, सुंकाकारा विशयंत न्हय. हो वांजेल म्हजे आनी तुजे विशय. कितें आमी पळयता? आयच्या समाजेंत आमी एक दिश्ट मारली जाल्यार थंयसरी असले रितीचें एक वाडावळ आमकां पळोवंक मेळटा. कसली वाडावळ? बरो आनी पाड, नितळ आनी अनितळ, जे कितें स्विकार करयेत, स्विकार करनोचो असलो एक पागोर बांदलेलो आसा. गुड अँड बॅड, प्युअर अँड इम्प्युअर, एक्सेप्टेबल अँड अनएक्सेप्टेबल. आनी जायते फावटी बेजारायची गजाल कितें म्हळ्यार पवित्र सभाय असल्या एका चिंतपाक वारें घालता, ईट घालता आनी थोडे फावटी तें पाळटा. कोण आमच्या इगर्जेक सरवल्लो, कोण इगर्जेक सरवून वतलो, कोण भाग्यवंत, कोण योग्य न्हय, असलें थोडे फावटी पवित्र सभेनी चिंतचें आसता. आतां जेजू आयला असले सकड पागोर काडून उडोवंक. तो आयला एक पवित्र सभा बांदूंक, न्हय भाग्यवंतांक, सांतीवंत मनशांक बदलाक तो आयला जे कोण आपणाचें पातक वळखून ताचे सरशी येता तांकां एक पवित्र सभा बांदूंक, तांचो एक एकतार घडोवंक. तर मगाळ भोवन न्ही बडिनो, 3 लिसांवां आमी ह्या वाचपातावन शिकजी जाल्ली. एक, आतां हर एकल्या मनशान लेवीक पळयलें. लेवीक पळयत आसतना ताका तांणी कशें पळयलें? तो एकलो फातकी, तो एकलो घातकी अशें तांणी पळयलें. पूण जेजूनय ताका पळयलें आनी जेजून पळयल्ल्या वेळार ताणें कशें पळयलें? ताका एक शीस कशें ताणें पळयलें. त्या देखून तो म्हणटा ये म्हज्या फाटल्यान. सकडांनी ह्या लेवीतय भ्रश्टाचार पळयलो, पूण जेजून कितें पळयलें? ताचें थंय कन्वर्शन पळयलें, ताची जिणी बदलपाची गरज पळयली. हर एकल्यांनी करप्शन पळयतना जेजून ताचें थंय कन्वर्शन पळयलें. हर एकल्यांनी ताचें आदलें जिवीत पळयलें, तो तशें करतलो, तो अशें करतलो. पूण जेजून कितें पळयलें? जेजून ताचो फुडार पळयलो, जेजून ताचें मुखलें जिवीत पळयलें. एवरीवन सॉ अ पास्ट, जीसस सॉ अ फ्युचर. आनी जेजू पळया, जेजू आमचेर झडती वासिना आमचे मिस्टेक पळोवन, बदलाक आमी ताच्या कृपेन कितें जावंक पावता तें जेजू पळयता. भोवन न्ही बडिनो, आज जायत्या जाणांक
एक बिल्लो घाल्लो आसा. आनी जायते फावटी आमी लोकांक बिल्लो घालता. तो तसो, तो असो, तो एकलो एडिक्ट, तो एकलो फेलियर, तो डिवोर्स्ड, हो ब्रोकन, तो अविश्वासी, हो रिजेक्टेड. आनी कितें जाता, केन्ना आमी लोकांक असलो बिल्लो घालता तेन्ना ते पात येवंक सुरू करतात. ते फेलियर न्ही आसूंक पुरो, पूण आतां हांवें न्ही तुवें तांकां तशें आपोवचें मुखांतर ते येतात की वय हांव फेलियर, आनी मुखार खंयच्याच कामाक ते देवनात. पूण जेजू म्हणटा, ये म्हज्या फाटल्यान. न्ही तूं परफेक्ट आसल्या वेळार, न्ही तूं सांत आसल्या वेळार, बदलाक आतांच तूं पातकी जावं दी, तूं घातकी जावं दी, वडना, तूं ये म्हज्या फाटल्यान. भोव न्ही बडिनो, सवाल हें की आमी देवाच्या कृपेचेर वा दयाळेचेर विश्वास दवरतांगी, वा आमी आदारलेल्या पातकाचेरच आनिकी कोरगोन वेता. कितें म्हणटात तुमी? तो पयलो लिसांव. दुसरें लिसांव, लेवीन सक्कड सांडलें. ताणें निबां दिवं ना, एक्सक्यूज विचारूं ना, मागीर येता फाल्यां येता म्हणून ताणें सांगूं ना, ताणें जेजू लागीं कांय चर्चे करूं ना, बार्गेन करूं ना. ताणें म्हणूं ना की आनी इल्ले पयशे वट्टू करूंक आसा, हांव येवच्या वर्सा येता, आनी इल्ले पयशे जमयता आनी एका वर्सा येता. तूं आपयताय न्ही, पळोवया, पळोवन सांगता, डायरी पळोवन सांगता. ना, तो तक्षण उठलो आनी जेजू फाटल्यान गेलो. भोव न्ही बडिनो, नीज जिणी बदला पळय, तें एक इमोशनल काम न्ही. ट्रू रिपेंटन्स इज नॉट इमोशनल, इट इज प्रॅक्टिकल. इट इज प्रॅक्टिकल. नीज जिणी बदला पळय, वा नीज दूख आमचे थंय आसा जाल्यार कितें करता, आमचे प्रायोरिटीज बदलता, आमचे हव्यास बदलता, आमचे संबंध बरे करता, आमची जिणेरीत सुदारता. आज जायत्यांक बोगसणें जाय, पूण बदलावन हाडूंक ते तयार नात. ब्लेसिंग जाय, पूण सॅक्रिफीस करूंक ते तयार नात. साल्वासांव जाय, पूण सरेंडर जावंक ते तयार नात. ते म्हणटात की देवा हांव तुजो मोग करता, लॉर्ड आय लव यू, पूण तितल्याच मापान ते तांचे पातकी हव्यास सवयो मुखारून व्हरतात. देवा म्हाका बक्षी म्हूण ते सांगतात, पूण आदल्या जिणेकच ते पाटी वेतात. भोव न्ही बडिनो, हो सुंकगाळ आमकां सांगता की फॉलोवींग जीजस कॉस्ट एवरीथींग, बट इट गिव्स इवन मोर. जेजूचो पाटलाव करचें म्हळ्यार सुलाबायेचें काम न्ही, त्याग सॅक्रिफीस गरजेचो आसा. पूण जर आमी तो त्याग सॅक्रिफीस केलो जाल्यार जे कितें आमी त्याग सॅक्रिफीस करचे मुखांतर होगडायता, ताच्या की सडीत आमी जोडून घेतले. तिसरो आनी निमाणो विशय मोगाळ भोव न्ही बडिनो, हे फारीजे वसात पळया, ते बरे मनीस, ते पाड मनीस न्ही, ते धार्मीक मनीस. धार्मीक म्हळ्यार पाद्री माद्री म्हूण न्ही, बदलाक धर्म बऱ्यान ते पाळचे, धर्मशास्त्र कळीत आसचे, आनी ते मागताले, ते उपास करतले, जे कितें मोइजेच्या धर्मशास्त्रांत आसले ते सक्कड रुली रेगलो सुख नासतना पाळताले. पूण तांचे थंय एक अस्कत काय आसली, तांचे थंय दयाळाय नातल्ली. ते धर्म पाळच्यांत बारीच विश्वासी आसले, वा धर्माच्या रिती रिवाजींक ते बारीच लागीं आसले, पूण देवातावन मात्र ते पयस आसले, पयस आसले. तांचे वडू फातक वा तांची सूख म्हळ्यार कालें, ते अनैतीक जिणी जियेतले म्हूण न्ही, बदलाक ते चिंतले की आमी वडू, हेरांच्या की आमी भाग्यवंतू, हें तांचें पातक जावन आसलें. भोव न्ही बडिनो, आजुनी असलें पातक आमचे मदें आसा, असलें चिंतापू आमचे मदें आसा. जे कोण अस्कत आसा, जे कोण पडटा, जे कोण फेल जाता, जे कोण कश्टता, असल्यांक पळोवन आमी जड्ज करचें आसा. एटलिस्ट हांव तांचे बरी न्ही, अशें आमी उद्गारचें
आसा. भोवन आनी भयणीनो, आमी कोणी सेल्फ मेड सेंट्स न्ही. आमी आमचेतल्याक सांत जावंक साध्य ना. आमी सांत जावन जल्मलेय न्ही. आमकां हर एकल्याक जेजून सोडयलां. त्या देखून जेजू मुखार आमी सक्कडी रिणकारी. पापा फ्रांसीस म्हणटालो, आमची पवित्र सभा सांताचें एक म्युजियम न्ही, बदलाक फातक्यांची एक आस्पत्र. द चर्च इज नॉट ए म्युजियम ऑफ सेंट्स, इट इज ए हॉस्पिटल फॉर सिनर्स. आमची पवित्र सभा जर आमी एक जजमेंट दिवचें कोर्ट जावन परिवर्तन करता जाल्यार आमी लोकांक देवातावन पयस करता. जेजू म्हणटा, हांव फातक्यां खातीर आयलां, हांव पिडेस्तां खातीर आयलां. जर आमी भलायकी बरीत आसा म्हूण चिंता जाल्यार आमकां कितेंच देवाची भलायकी देवान दिवचें बरेंपण आमी जोडूंक शकचे ना. तर मुखार भोवन आनी भयणीनो, जेजू आज आमच्या घरांतल्यान पाशार जाता जाल्यार, आमच्या वाठारांतल्यान पाशार जाता जाल्यार, आमच्या वाड्यांतल्यान, आमच्या फिरगजेंतल्यान पाशार जाता जाल्यार तो आज कोणाक विंचतलो? जे कोण समाजेंत बऱ्या स्थानमानार आसा तांकां विंचतलो गी? जे कोण यशस्वी बरीत आसा, सक्सेसफूल आसा तांकां विंचतलो गी? जे कोण पाद्री माद्री आसा तांकां विंचतलो गी? वा जे कोण जिवितांत कन्फ्युज्ड आसात, कश्ट ते आसात, घायिल्ले आसात, बहिष्कार गेल्ले आसात तांकां विंचतलो? आनी आज जेजू कितें पळोवन संतोश पावतलो? भोवन आनी भयणीनो, आमी ह्या प्राचीत काळार आसा. ह्या प्राचीत काळार आमी उपास करता, त्याग करता, सॅक्रिफायस करता, सकड करता. पूण जायते फावटी आमचेंच पोस्टमॉर्टम करूंक आमी चुकता. त्या देखून आज आमी आमचेच पोस्टमॉर्टम करिजे, म्हळ्यार आमचे विशयेन समजूंक आमी प्रयत्न करिजे. हांव जेजूचो पाटलाव करता गे वा म्हज्याच कुशेचो पाटलाव करते आसा? हांव कन्वर्ट जावंक आशेता गे वा हांव कम्फर्टेबल जावन जिवंक आशेता? हांव जेजूचो शिस गे वा एक केवल प्रेक्षक? आज जेजू आमचे मुखल्यान पाशार जाते आसा आनी तो अजून आमकां आपयते आसा. हांव आनी तूं जेजूचो तक्षण पाटलाव करूंक तयार आसा? भोवन आनी भयणीनो, आयच्या किर्तनाचो श्लोक आसा, तुजी वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा, तुज्या सततय म्हजी दिश्ट दवरन हांव चलतलो. कडी जावन देवाच्या वाटेन आमी चलूंक आसा आनी देवाच्या वाटेन चलच्याक आमकां उजवाड जाय, आमकां मार्गदर्शन जाय. ही कृपा मागून ही किर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. तुजी वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा, तुज्या सतातय म्हजी दिश्ट दवरून हांव चलतलो. तुजी वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा, तुज्या सतातय म्हजी दिश्ट दवरून हांव चलतलो. सर्वेस्परा, आयक मुझे मागणे आनी जाप दी म्हाका. हांव पळय अनाथ आनी दुर्बळो जावन आसा. जर हांव तुजो भक्त तर म्हजो जीव तूं सांबाळ. तुजेर पातयेवन रावतेल्या सेवकाक तूं राख. तुजी वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा, तुज्या सतातय म्हजी दिश्ट दवरून हांव चलतलो. तुंच म्हजो देव, म्हजी दया कर सायबा. दीस रात तुकाच हांव उलो मारतां. तुज्या सेवकाचें काळीज संतोश बरीत कर, कित्याक तुकाच म्हजो आत्मो उबारता न्ही वे. तुजी वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा, तुज्या सतातय म्हजी दिश्ट दवरून हांव चलतलो. तूं देवा दुलोप आनी कनवाळो, तुका उलो मारतेल्या थंय दये मायेन बरलोलो. म्हज्या मागण्याक कान दी सर्वेस्परा, म्हजे कलते विनवणेक जाप दी. तुजी वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा, तुज्या सतातय म्हजी दिश्ट दवरून हांव चलतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन.
कार्मेल सायबिनेचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. ये भगवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वाखणटाव. आपणाकच चरणदासी म्हूण लेखल्या तुका देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन विंचली. जेजून तुज्या पुतान खुर्सार उमकळतना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार मठवर्षांनी तुका तांची आवय आनी शारोतेन म्हूण मानून घेतली. गरजे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्यार दृढ पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येतांव आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेजू मुखार दवरतांव. आमच्या त्या सावांपासून मागया. प्रार्थुया. उगडास कर ये भोव दयाळी आंकवारी मरये. तुज्या अस्राक तावल्लो, तुजो आदार मागल्लो, तुजे मध्यस्थी सोदल्लो, कोणपुणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हूण केदींच कोणेंच आयकूंक ना. हे पातयेणेन धैर्यखण घेवन तुजे कडेन येता. ये आंकवारीचे आंकवारी मुझे माये तुजे कडेन येता. पातकी आनी खंदिश्ट तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देवपुताचे माये म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका, पूण तुजे काकुळतीन म्हजे मागणे आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां नेवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणीये, आमा पासोत विनाती कर. अर्गा मागणे. ये भाग्यवंती मोरये कार्मेल राणीये, आमची आवय तूं जावन आसता तुवें आमचे खातीर मागोवन धाडल्ल्या सर्व उपकारांक अर्गां दितां. व्हडा पातयेणेन तुजी बेंतीण घाल्ल्या सर्वांक कश्टां आनवारांतलें वायटा विघ्नांतलें तुवें राखलां देखून, आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी दिनवासतांव. ह्या घडये आमी तुजे तसलें मोगाचें, सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतल्यांव. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गीच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागतांव. तुज्या आनी तुजे हाती आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो.
तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोबेन जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भवन आनी भयणीनो, आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन आयवन डिसोजा विरार मुंबय तावन आनी रायन डिसोजा मुलुंड मुंबय तावन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे. देवाच्या आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. तशेंच पुलगुत्रीन आसच्या आत्म्या पसोतो वॉयलेट मेरी आनी मार्सेल एरिक अंद्रादे उडपी आतां अबुधाबी तावन मागणें करतात. तांचे संगत आमी मेळया आनी आत्म्यांक सर्वेस्पोर शांती दिवं दी. तांणी आशिल्लें सर्गीचें चुकू तांकां फोव करनी म्हणून मागया. हांव फादर स्टीवन पेरेरा, कर्मेलीत याजक. म्हजे नंबर आसा 9481263229. 9481263229. देव बरें करूं.